पणजे ट्रॅफिक जॅमाक उपाय काढतात। आता शहरातल्या प्रत्येक चौकार पावतना वन वे, नो एंट्री, कंपल्सरी लेफ्ट असल्या साइन बोर्डांचेर नजर दवरची पडटली। मंगळारासावन पणजेतले चडशे मार्ग वन वे जाले। लोक घुसपत म्हण प्रत्येक चौकान पुलीस रावले। पयलो दीस म्हण लोक मातशे घुसपले खरे, मात कितलेशेच जाणांक नवी व्यवस्था मानवली। कांय जाण म्हणटात 2-3 दिसांनी सारखे कितें ते कळटले। म्हयनोभर ही ट्रायल व्यवस्था चलतली। तो मेरेन नो एंट्रीन तालाव ना। By the CCP is really good. I request the public to strictly follow the traffic rules. This will help in smooth flow of the traffic as well as minimize the congestion. Today is the first day and we can see the difference. Traffic is moving smoothly and this is on trial basis. I request that this will be made permanent. एक 2-3 दिवस गेल्यानंतरच कळले की वन वे केला वा बरोबर केला का ना तो। आता समज वन वे केला, सगळेच वन वे केले तर जास्तीत जास्त वन वे केल्या, पण लोकांक कितके तरी त्रास जाता न्हू। जे सारखे केले तेन्ना पळोवंक जाय। 4-5 दिसानंतरच लोकांक कळटले सारखे जालें काय ना ते। For some customers it will be like, for some commuters it's going to be like hectic. For some it will be like a free flow, because sometimes it gets too congested when you have both ways. We do have like police officers guiding us. For now it will be like easy going. I think it's one side good that we have this one way. आयच्यान जी वन वे ट्रॅफिक केल्ली आसा तेतून एक ट्रॅफिक स्मूथ जावपाक एक बरें स्मूथ जाल्लो आसा ट्रॅफिक, आनी एक्सिडेंट जावपाचो एक धोका मातसो सामको कमी जाल्लो आसा। फक्त शॉपकिपरांक मातसो टर्न मारून आपल्या शॉपां कडेन येवचो पडटा, इतलोच। One way is a better solution for traffic regularization, whereas I am anticipating that 18th June road is taking much more load than it is required. Then traffic jams will take place in 18th June road. That's what I am anticipating. ताळगाव आणि म्हापशेच्या ओडीपी उपरांत आता फोंडे आणि मडगांवचो ओडीपी रिव्हिजनाक उक्त करपाचो प्लान चल्ला। दक्षिण गोंयांतले कितलेशेच सरकारी प्रकल्प आडकल्यात। मडगांव आणि फोंडेचो ओडीपी बदललो जाल्यारच खंय ते तडीक लागतले। मडगांव आणि फोंडेचो ओडीपी उक्तो करूंक एसजीपीडीए टीसीपीची मान्यताय मागतली। एसजीपीडीएचो चेअरमॅन माविन म्हणटा ओडीपी उक्तो करचो म्हूण खंय लोक मागतात। But these government projects also are remaining pending. So basically it amounts to a revision in the ODP. So it will happen only as and when the ODP stands open, even though they are government projects. There are quite a few representations where they are telling us when everywhere else ODP is open, why Madgaunkars and Fondenkars should be denied an opportunity. So we decided to write to the government. Let's see whether and when the town planning department or the government write to us, we will take a call on that. Authority meeting had decided in the past that there will be only 2 exhibitions per month because it leads to problems of logistics. We decided to maintain that. We are not going to have any change whatsoever. So I have made an application to the Honorable Chief Minister, who has agreed to put it up for purposes of exemption. Some old bill they have raised on us for 13 lakhs. SGPDA also is a government agency, and PWD is another government department, but they are saying that we cannot release the water at all because you have to pay 13 lakhs, where they have charged us for charges which we have never used, like we never had a sewage connection. अजाप म्हणल्यार मडगांवचो ओडीपी थारिल्लो तेन्ना एसजीपीडीएचो चेअरमॅन माविनच आशिल्लो। मडगांव आणि फोंडेच्या ओडीपीन गुड्डुलसांवां चल्ल्यात म्हूण तेन्ना एनजीओ बोळा घालताले। प्रुडंटा खातीर सावियो डायस। गोयच्या बीजेपी सरकारान बीजेपीचीच कामां अधिकारी आडावन दवरतात। पालिका वेंचणुकेन 27% ओबीसींक राखीव करपाची फायल खंय अधिकाऱ्यान आडावन दवरल्या। फायल बेगिनात बेगीन फुडें धुकलून ओबीसी आरक्षणाची अधिसुचोवणी काडची म्हूण आमदार प्रमोद सावंत मागता। 11 पालिकांच्यो वेंचणुको 25 ऑक्टोबराक जावपाच्यो आसात। पालिका वेंचणुकांनी ओबीसी रिझर्वेशनावेल्यान बीजेपी आणि सरकारी अधिकाऱ्यांमदी वाजला। पालिका वेंचणुकेत ओबीसींक 27% आरक्षणाची फायल खंय अधिकाऱ्यांनीच आडयल्या। बीजेपीचोच आमदार कितें उलयता पळयात। आयज पर्यंत आमी आमच्या ओबीसी भावांक म्युनिसिपालिटीच्या सगळ्या ह्या इलेक्शनात 11 म्युनिसिपालिटीच्या इलेक्शनात
27% रिजर्वेशन्स दिवप हाजी अत्यंत गरजेचे आसा आणि त्याच बरोबर ST आणि SC हांकाय बी ज्या म्युनिसिपालिटीनी ज्या वार्डात तांची पर्सेंटेज आसा त्या पर्सेंटेजी प्रमाणे STक 12% आणि SCक एक 2% कितें जी रिजर्वेशन्स आसा ती दिवपाची गरज आसा. हातूंतल्यान वुमन रिजर्वेशन्स आनी आसतले हे एक्चुअल सर्वे प्रमाणे ही रिजर्वेशन्सचे नोटिफिकेशन्स गव्हर्मेंटान जाता तितके बेगीन काडचे. हातून जे डिले करीत आसा हांची कसलीच तबा न बाळगता सरकारान तेंचेर कडक एक्शन घेवची आणि बेगिनात बेगीन नोटिफिकेशन जे आसा हे काडपाक लागचे. आमच्या OBC भावा खातीर हे रिजर्वेशन्स अत्यंत गरज आसा. तांचें रिप्रेझेंटेशन आमकां म्युनिसिपालिटीन पळोवपाचें आसा आनी म्हाका दिसता सरकार हाजे बेगिनात बेगीन नोटिफिकेशन भारतीय जनता पार्टीच्या मागणेक अनुसरून काडटले हेजी आमी मागणी करता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकिक शिलकार आणि ओमकार फळारी. घेऊया एक विराम.